This is the third incident. आनी आमी पळोवपाक शकता की हांगा हे फायर हायड्रंट लायिल्लें आसा, बट it's not functioning. कित्याक तें तांकां खबर. हांगा सोसायटी ना एक जाली. आनी दुसरी गजाल, the fire department has to take the responsibility for all the high rise building all over Margao and Fatorda and all over Goa, की तांणी जे हाय रायज बिल्डिंग्स आसा ताजें तें हायड्रंट सिस्टम चलता काय ना तें पळोवपाक जाय. Because हाय रायज बिल्डींग बांदली म्हणून जायना, ताका फायरा खातीर स्पेशल सुविधा केल्ली आसा. ताका फायर एक्सटिंग्विशरूय ना भितर ना, म्हणून तांचें फायर हायड्रंट सिस्टमूय चलना. So this is very wrong on the part of the authorities. गॅसा leakage जाल्ली, गॅस ऑन करून शीत दवरलो आसलोलें. हांव ते वाटेन गेलोलो आनी तेज फाटल्यान हांव येयलो. म्हाका रबर लासलो असो वास येता म्हूण हांवें कॅबिनेट उगत केली. कॅबिनेट उगत केल्यार रेगुलेटरा सोबोन तें उजो आसलोलो. तेजेर हांवें लुगट मारून पालोवपा हेंगला आतां उलोवप येयलो. मागीर दोन पुसा उदक मारलें. मागीर कळ्ळें म्हाका तें म्हजे कंट्रोला ना म्हूण. हांवें मुगे बायलेक सांगून दार उगत करून आख्ख्या बिल्डिंगाक कळीत केलें उजो लागलो म्हूण आनी रिस्क आहाय, फायर ब्रिगेडा आपयाय म्हूण. मागीर सगलो लोक येयलो, आमकां हेल्प केलें. आनी मागीर तें म्हळ्यार सिलिंडर ब्लास्ट जालो आनी सगल्याक आख्ख्या किचनाक उजो पेटलो आसलोलो. सुत ना तें लागीं लागीं आहा तूं आतां येता आसतना पळयलां तुमी. तें लागीं फायर ब्रिगेड येयली आनी भायर उरली आनी ते येयले हांगासर. ते येवन कितें कांयच करूंक जालें ना, सगळो गोबोर जावन गेलो रे बाबा. कितकें नुकसान जातलें? म्हाजे हितून हांवें पुलिशेक पासून राती सांगलां. ते फायर ब्रिगेडीचे पुलीस येयले, आमचेय पुलीस आसले. ताका सांगलें 3 लाखांचेर येयलां रे बाबा म्हणून म्हाका भोगपाचें. आनी तरी पूण बरी आमची व्हडली भुरग्यांनी कुशीन काडून, नाजाल्यार कितल्या लाखांचें तें म्हाज्यान सांगूंक जावचें नाही. सारको एक 60 हजारांचो कितें कावंटर आसलो, 60 एक हजारांचो. टेबलां बाबलां सगलें, आयदणां बायदणां सगलीं आमी हांगाच दवरून गेले. तेन्ना आमकां ते विचारूंक येयले हें कितें काय म्हणून. हांवें सांगलें आतां आसतलें, मागीर सिजनाक आमी सकयल येयलें तेन्ना हांगासर कांय दवरचें ना. आमी हांगा दवरल्यार म्हळ्यार तुका कितें जाता, तुजें बाटोवन केशीन आहा. हें आमकां केन्नाच हें घडोवंक ना. हें 70 वर्सां जालीं म्हाका. हें सगलें दिल्लीकार 2 फावटी येवन म्हाका धमकी गेलेले. पुलीस म्हाजे मदगत पडोंक ना, म्हाका वळखलो आनी ते पुलीस बाबडे कुशीन सरोन गेले. हे दिल्लीकारांनी भाटां घेतल्या पूण आमकां सतावपाक बाबा, दुसऱ्यांक कोणाक न्हू, ही गोंयकारांक सतावपाक.